नमस्कार. गोवा मिड्डेत अविनाश जोशीचो येवकार. खबरो विस्तारान. 88 खण लिजांचे ब्लॉक्स करून पावणी. ईसी ट्रान्सफर आणि हेर प्रक्रिया जाग्यार घालूंक सुमार 5 महिने तरी लागतले म्हूण मुख्यमंत्र्याची जाप. खणी नेमके केन्ना सुरू करता म्हूण आमदार विजयान केल्ल्या प्रश्नाक मुख्यमंत्र्याची जाप. मायनिंग कॉर्पोरेशनाचे मात अजून काय थारिल्ले ना. स्पीकर सर, आमचो 3 महिन्यां जर प्रोसेस 4 महिन्यांनी प्रोसेस जर कंप्लीट जालो जाल्यार एनादर 1 मंथ म्हणजे 5 महिन्यांनी म्हणजे एक्चुअली मायनिंग सुरू जावपाक शकता 5 महिन्यांनी. दुसरो जो तेजो प्रश्न आसा आमी प्रिफरन्स फॉर द लोकल्स एक म्हणजे 100% ट्रक ओनर्स आनी मशिनरीज 100% दे वॉन्ट टू गिव द प्रिफरन्स टू देम ओनली. उरता उरलो प्रिफरन्स इज एन फॉर द जॉब. जे ज्या लिजात जे कोण काम करताले जे कामगार आशिल्ले वर्कर आशिल्ले स्टाफ आशिल्लो 100% प्रिफरन्स जो आसा पळय न्ही हो तांकांच त्या लीज होल्डरांक दिवपाक जाय. हो सरकाराचो अट्टास आसतलो. हट्ट कसो हाव यू विल मिनरल कॉर्पोरेशन एक्टान आसा हें. आतां तूं कसो काडटलो? तूं ऑक्शन करतलो, तो मनीस घेतलो, तो म्हणटलो आपूण आपले हाडटात झारखंडचे. तूं कितें करूंक शकतलो ताजेर? स्पीकर सर, आमी सरकार म्हणून म्हणजे तांकां प्रिफरन्स दिवपाक जाय हाजेर आमचो हेजेर जो आसा आमी प्रिफरन्स दिवपाक लायतले. स्पीकर सर, म्हळ्यार मुखेलमंत्री म्हणटा की फेब्रुवारीन मायनिंग सुरवात जातलें. हांव तुका आनी 2 महिने एक्स्ट्रा दिता. तुवें म्हणल्यार 5 महिने 7 महिने धरया. सो 7 म्हयन्यांक मायनिंग सुरवात जातलें. ईसी सगळ्यांक मेळटल्यो आनी तुमी ब्लॉक अलॉट करतलो. ब्लॉकूच जाय तुका. यू आर नॉट ब्रेकिंग लिजीस. हें तुजें फायनल आहा. हांवें ब्लॉक कशाक म्हटलो तर ज्यो ईसी सिंगल ब्लॉक आसात ओके म्हणजे आतां फॉर एग्जाम्पल 3 लिजां आसा, थोडे कडेन 2 लिजां आसलेली ज्या एका ईसीच्या अंडर दॅट इज ब्लॉक. म्हणजे 88 लिजीसच्या बाबतीत उलयता आसतना फॉर न्यू लिजीस देर इज नॉट अ ब्लॉक. म्हणजे त्या एरिया वायज मिनिमम टू मिनिमम 2.5 स्क्वेअर किलोमिटर्स ऑफ द लीज वी कॅन डू इट. स्पीकर सर, मायनिंग कॉर्पोरेशन म्हणटे काबार काय मायनिंग कॉर्पोरेशन ऑक्शनाक घेतलें? स्पीकर सर, मायनिंग कॉर्पोरेशन काबार ना. त्याच्या म्हायती खातीर सांगता मायनिंग कॉर्पोरेशन एक्झिस्टींग आसा. मायनिंग कॉर्पोरेशनचे फंक्शन्स आमी चालू दवरलेले आसा. त्याच्या प्रमाणे आमी मायनिंग कॉर्पोरेशन जे आसा त्यो बाकीच्यो एक्टिविटी कशा पद्दतीत करप हे एक्सप्लोर करता. ना कसल्यो एक्टिविटी? स्पीकर सर, आमकां हांगा सांगला तांणी कॉर्पोरेशन शाल पार्टिसिपेट इन ऑक्शन रिलेटिंग टू मायनिंग लीग्स प्रॉस्पेक्टिंग लीग शकता. एज एन वेन करूं शकता सर. ना करूंक शकता न्ही. करूं शकता म्हळ्यार कितें? तूं मंत्री कॉर्पोरेशनाचो इंचार्ज तूं. स्पीकर सर, आमी मायनिंग कॉर्पोरेशनूय ऑक्शनान पार्टिसिपेट करूं शकता. ना स्पीकर सर, करतले जाल्यार मायनिंग कॉर्पोरेशन एवरीबडी वेलकम इट. इट इज अ लॉ टुडे. अजून आमी मायनिंग कॉर्पोरेशनाच्या बाबतीत आमचे सगळे व्यवस्थित फॉर्म जाले की वी कॅन ऑल्सो पार्टिसिपेट. एखादे लीज आमी घेवन आमी ऑपरेट करू शकता. तशें आसा काय म्हणटा हांव? तशें आहा जाल्यार सरकाराचो विचार आसा. सरकाराचो विचार आसा. 16B सकयल टीसीपीन झोन कन्वर्जनाक केस टू केस दिल्ल्यो 6200 तात्पुरत्यो मान्यताय रद्द. आनीक 1000चो ते दिशेन विचार चल्ला. तज्ञांकडेन उलोवन निर्णय जातलो. टीसीपी मंत्री विश्वजीत राणेन स्पश्ट केला. 2012 रिजनल प्लान होल्डार दवरलो ती खंय चूक. प्लानाची 3 वर्सां गेली. ओडीपी रिव्ह्यूचेर खंय पीडीए चेअरमॅनाक विश्वासात घेतलो. 16 बीचे 6200 केसीस कदाचित ते उरलेले बी 1000 हांव उडोवंक शकता भायर. पण ते हांव बोर्डा कडेन पयलीं चर्चा करता. पण 6200 केसीस जे आसा न्ही प्रोविजनल दिल्या सिंगल त्यो केसीस आमी पूर्णपणे भायर 6200 केसीस ऑफ 16B यू कॅन कन्सिडर इट एज ऑलरेडी आउट. अँड त्याच बरोबर ह्यो 1000 केसीस जे उल्लेख केले वयता ते 1000 केसीस परत एकदा स्क्रुटनी करून फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसलो. काल हांवें सांगले आतां आमचे 3 चेअरमन्स तांकां बरोबर घेवन कन्सल्टंटाक बरोबर घेवन आमी ओडीपी आमी हांगा घेतल्या बोर्डान. पूण तांकां अधिकार आसलो ते आसतले ते वील सुपरवायज कितें आहा तेंचो पावर तो. तेन्ना कितें सारकें कोर्ट केस आहा म्हणून हांव 16Bचेर उलोवंक सोदिना. पूण हांव डेफिनेटली आमच्या सरकाराच्या माध्यमांतल्यान आयज ज्युडिशरी बी पळयता की बाबा सरकार कितें करता. तेंचे बी आमी ज्युडिशरी जे ठरयता त्या आदाराचेर आमी वयतले. आमचे हायकोर्ट जे ठरयता त्या आदाराचेर आमी वयतले. पूण तेणी निर्णय एकदा घेतलो. पूण एक हांव सांगूं सोदता की जे कितें 16Bचे केले ते रिस्क्रुटनी करपाक 6200 केसीस विल नॉट कम फॉर रिस्क्रुटनी. दो 6200 केसीस स्टँड स्क्रॅप. वॉट इज रिमेनिंग इज 1000. आय मे ऑल्सो स्क्रॅप दोज केसीस. अँड
ओबीसी आरक्षण विधानसभेत तापले. पंचायत वेंचणुकेक ओबीसी आरक्षण खंयच्या डाटा वयल्यान केला? 27% ना. सर्वे करिनासतना खंय आरक्षण? मुख्यमंत्री म्हणटा कोणाचेर अन्याय करूंक ना. समाज कल्याण खात्याचो सर्वे वापरला. 24% आरक्षण केला. पंचायत ओबीसी आरक्षणार हायकोर्टात 4 याचिका घाल्यात. कोर्ट खंय योग्य निर्णय घेतले. रिझर्वेशन सारखे जावंक ना म्हणून लोकांक स्पीकर कोर्टान येवचे पडले. इतके सांग प्रश्नांचे तर फॉर्मॅलिटी सारखी झालेल्यो लोकांक कोर्टार वचूंक पडपाचे नासले. हांव परत एकदा सांगता, तो जे सांगता चुकीचे आरोप तो करता. त्या खातीर गव्हर्मेंट जे आसा हे डे म्हणजे ना जाल्यार गव्हर्मेंट इतके फास्ट म्हणजे ओबीसी कमिशना कडेन धाडून ट्रिपल टेस्ट करूनच घेवचे नाशिल्ले. आमी वगीर रावतले आसले. ओबीसी ज्या जाग्यार 40 सुद्दां लोक ना, ज्या जाग्यार 15 लोक ना, लोकसंख्या वोटर्स ना, अशा जाग्यार ओबीसी रिजर्वेशन दिल्लें आसा. हो डेटा म्हाजे मना प्रमाणे जावं म्हाजें कॅल्क्युलेशन जें पळय आसा तेजे प्रमाणे तुमकां सांगता हांव की हो डेटा जो पळय आसा तो सबमीट केल्लो आसा ओबीसी कमिशनान, इलेक्शन कमिशनाक, तो रॉंग आसा. It is an OBC ward is also on the rotation basis चेर आसपाक जाय. These rule says रुला प्रमाणे म्हणजे ओबीसी पर्सेंटेज इन दॅट पर्टिक्युलर पंचायत आनी देन रोटेशन ऑफ दॅट वार्ड आनी ताकाच लागून हो जो जाला आसा तो रोटेशन ऑफ वार्ड जावन अशा पद्दतीन म्हणजे पयलीं एकूच वार्ड कंटिन्युअसली ओबीसी रिजर्व उरूंक शकना. स्पीकर सर, ओबीसीक मेळ्ळ्या 307 सीट. हाजो अर्थ थंयच 20% दिल्या 7% तांकां कट मारले. सारकें सादें गणीत पळोवंक गेलें जाल्यार 27% जावंक जाय ते 20% दिल्या 7% तांकां कॅट केले. स्पीकर सर, जो डेटा तेंच्या कडेन ओबीसी कमिशनाक फाटलो 2013तलो सर्वे केल्लो आसलो, तो डेटा जो तेंच्यांनी रिफर केलो आनी त्या डेटाच्या प्रमाणे प्रत्येक पंचायतींतलो घेवन तेणी जे सांगल्या 307 ओबीसीक 187 एसटीक आनी 21 एससी ओके म्हणून ते 20% जाता. म्हाजें म्हणणें आहा पर्संटेजूय जाता. म्हणजे जो डेटा अवेलेबल आसलो त्या डेटा प्रमाणे दिवपाक शकता. जर डेटा ओबीसी कोणूच ना आणि जे वॉर्डा ओबीसी आहात ती रिजर्वेशन येयलें ना. सो दुसऱ्या वॉर्डान ओबीसी आहा त्याच्यान बसपाक जायना. सो ते सोल्युशन कितें आतां? रिजर्वेशन करताले आनी इलेक्शन बरे भशेन जातालें. हे स्टेट इलेक्शन कमिशनान हो सगळो घोळ केल्ले कडेन आहा. ही सर्वे करूंकूच ना. स्पीकर सर, हियर मी. इलेक्शन कमिशनर करता रॉंग आहा. इश्यू कितें सांगा. जो आसा इज रॉंग. दॅट डज नॉट मीन 5 जुलै 2022 केला आनी एट प्रेझेंट एवरेज ओबीसी परमिशन पर्संटेज विट इज 24% जाता. स्पीकर सर, ओबीसी कमिशनान एक स्पीकर सर सोशल वेलफेअरान डेटा केल्लो तो डेटा वापरला. 27% मेळपाक जाय 24% केलेली. काय स्पीकर सर, पर्सेंटेजीच्या प्रमाणे आता 24% जाला म्हणून सांगलं ते हांवें. विच इज द डेटा अवेलेबल. बेसिक न्याय दिल्लो आसा, आमी रिजर्वेशन दिला. परत फाल्यां बसून घ्या. पळोवचें. पेडण्या हसापुरा 3 गवे कालव्यांत पडले. बरेच 3-4 वरां थंय आडकून उरले. राना खातें, पुलीस आनी थंयच्या थळाव्या रेस्क्यू ग्रुपान मेळून तांकां वयर काडले. हे पयले खेप न्ही, अशें हे आदीं जाल्लें आसा म्हूण थळावे सांगतात. राना खात्यान खंय गांवचेच भुरगे लक्ष दिवंक कामार घेतल्यात. हांव आसा हसापूर हांगा तुमी पळोवंक शकता. हे कॅनलान उदक पिवपा खातीर 2 गवे रेडे आयिल्ल्या आनी ते वचपाक तांकां वाट नासल्या कारणान ते हांगाच फिरत आसतात. त्या खातीर हांगा स्थानिकान लोकांक संबंदीत अधिकाऱ्यांक कळयले उपरांत आसा ते फॉरेस्ट आनी मागीर पुलीस जे पेडणे पुलीस आसात ते आयिल्ले आसात. ताका भायर काडपाचे यत्न जे आसात करीत आसात. एकंदर गेल्या 2 ते 3 तास हे त्यांचे जे काम आसा सुरू आसा. कॅनलान पडलेले असले त्याच्या उपरांत इमिडिएटली जी टीम आसली पेडण्या रेंजीची ताका हरीश शाह DRO भेट केल्ली आनी बरे भशेन तिने आमी आज रेस्क्यू केले हांगासर. तिगांकूय भायर काडपाक आयले. हय, तिगांक भायर काडले. आता ह्या फावटी आमी 2-3 रेस्क्यूअर वाडयल्ले आसात. ह्या भागांत स्पेशल घेतलेले आसा. सो तांकां कामच आसा की हांगा वॉच दवरपाचें.
आमच्या बरोबर हांगातले लोकल आसा त्यांच्यानी हेल्प केली. हय हसापूरचो एक भुरगो आसा, तसोच एक रेस्क्यू ग्रुप आसा हांगासर. ग्रीन वॉरियर ग्रीन वॉरियर रेस्क्यूअर एक ग्रुप आसा, तेंच्यांनी मेळून आमकां हेल्प केले. तशेंच आमी तेंचेच 2 भुरगे अशे कामाक दवरलेले आसा. सो आणि पेडणे पोलीसय आसले दिसता. पेडण्या पोलीस क्राउड मॅनेजमेंट इम्पॉर्टंट आसता, म्हणजे आबूज जावपाक जायना जनावर, त्या खातीर पेडण्या पोलिसाचो हेल्प जाल्लो आसा. घेऊया बारीकसो ब्रेक, पळयत रावात प्रुडंट. आधुनिक अंगणवाड्यांच्यो सरकारी काण्यो, साश्टीत अंगणवाडींची दशा, मांडोप, तळावले, फिरदलेच्या अंगणवाड्यो पळयल्यार प्रशासन म्हणून कितें आसा काय म्हूण कळप कठीण. टॉयलेटी फुटल्या, उगड्यार घाण, घूड कश्यो अंगणवाडी आनी जळारां. बुरशा वातावरणात भुरगीं चेपणाक. लोक म्हणटा नव्यो अंगणवाडी करचे परस आसा तांचेर नजर घालात. Me, Dr. Karar and Secretary Pandya are more than happy to support that celebration of the liberation and ensure that you shall now get 60 new Anganwadis in the state of Goa. आमकां एक 60 नवीन अंगणवाडी सेक्शन केल्ले आसा. इन एडिशन 1 स्टॉप सेंटर फॉर साउथ गोवा. खूब बरें दिसलें आयज की आमच्या डिपार्टमेंटाक ह्या तरेचे बेनिफीट गावला. हायटेक मॉडर्न अंगणवाडयांच्यो घोशणा केंद्रीय मंत्र्यासान गोंयच्या बायलां भुरगे कल्याण मंत्र्या मेरेन करून जाल्यो. आसा त्या अंगणवाडींची दशा पळयल्यार जल्म नाका. अंगणवाडीक स्वताची सुवात ना इतल्यारूच प्रकरण ना, भाड्याच्या सुवातींतल्या अंगणवाड्यांची दशा पळयल्यार मनीस हक्कांचेर मोठे प्रश्नचिन्ह. साश्टीत अंगणवाडीची दशा. हांगा ल्हान भुरगीं दीस कशी काडटात पळयात. टॉयलेट फुटल्या, घाणी पडल्यात, वास अंगणवाडी मेरेन. तेच दशेत भुरगीं बसतात. पूण परिस्थिती अशी आसा की ती इतल्या घाणीन आसा त्यो अंगणवाडी. सायडीक टॉयलेट आसा, टॉयलेटाक दारां ना, टॉयलेट फुटल्या, टॉयलेट घाण, सायडीच्यान गटर व्हांवता सगळें घाण घेवन, आनी त्या क्लासीन भितर वास येता. आतां म्हाका सांग, असल्या परिस्थितीन आमच्या भुरग्यांक कशें तुमी शिकयतले? साश्टीत, मांडोप, तळावले आनी फिरदलेच्या ह्या अंगणवाडी सुदारपाचे मेल्यान पावल्यात. सरकार नव्या आधुनीक अंगणवाडयांच्यो काणयो सांगता ते परस आसा तांचेर नजर घालात. पूण आसा त्योच अंगणवाडी तर सारक्यो ना जाल्यार 60 घेवन कितें करपाचें? सांग कश्यो जातल्यो? तुमी आसा त्यो तरी सारकी करा, मागीर तो 60 करपा जाता न्ही. सो गव्हर्मेंटान हाजेर लक्ष घालपाक जाय, कित्याक ल्हान भुरग्यांची हें ते हायजिनाचो मॅटर आसा. प्रॉपर टॉयलेट ना, प्रॉपर सॅनिटेशन ना, असले कारणां असले सरावंडिंगान कितें सुमार भुरगीं शिकपाक शकतले. स्टुडंटा खातीर रिपोर्टर भीमा पाटील. पणजे महापालिकेचे बायलॉज ना, रिक्रुटमेंट रुल्स ना, त्या प्रमाण CCP खंयचेच बेकायदेशीर गजालींचेर पावल उखलूंक ताक ना म्हूण आदलो महापौर सुरेंद्र फुर्ताद सांगता. रिक्रुटमेंट रुल्स नाशिल्ल्यान जो तो आपल्या समर्थकांक खंय CCPत भरता. ताणें आनी उदय मडकयकारान खंय बायलॉज तयार करून फायनलायझेशनाक दिल्ले. फुडें कांयच जालें ना. आतां हांव 1.5 वर्सां जाले बॉब माता बायलॉज पास करून घेयात. जेन्ना हांव मेयर आशिल्लो आनी उदय बाबू मेयर आसले, आमी ते सगळे रेजोल्युशन पास करून घेतले, बायलॉज फ्रेम केले. मिस्टर NT अगरवाल आमी ताका बायलॉज करून लायले. आमी ताका 1 लाख ताका फी फारीक केल्ले. हय बायलॉज सगळे सरकारा कडेन गेल्ले आसा आनी मेयरान आमकां एश्युरन्स दिले की आपूण वचून करतले म्हणून. आतां 1.5 वर्स जाले कांय जायना. बायलॉज जायना, RR म्हणजे रिक्रुटमेंट रूल्स जायना जाल्यार CCP कसलोच पावर ना. खंयचेय शॉप सील करपाक वा कितें करपाक आमचे कडेन पावर ना. पूण ते कित्याक करना हांव समजना कित्याक ते. व्हेरी इम्पॉर्टंट, दे आर द रुल्स ऑफ द कॉर्पोरेट सिटी ऑफ पंजीम. वी आर नाव रनिंग ऑन द एक्ट ऑफ द गोवा म्युनिसिपल एक्ट. वी डोंट हॅव रिक्रुटमेंट रुल्स. रिक्रुटमेंट रुल्स आशिल्ले
जाल्यार हे सगळे स्टाफ भिवपाचे. रिक्रुटमेंट रूल आसल्यार यू कूड टेक प्रोफेशनल पीपल. आतां हो म्हाजो सपोर्टर, हांवें एश्योरन्स दिला पणजे अमके जॉब दितले म्हणून सगळ्यांक भितर घातल्या. सर CCP कडेन आतां पयशे आसना फारीक करपाक सॅलरी. बीजेपीक विरोधक नाका, प्रश्न नाका म्हूण 20चे 30 आमदार करूंक धडपड. पंचायत पावंड्यार तेच चल्ला म्हूण आरजीचो आरोप. पंचायत वेंचणूक पार्टी पावंड्यार नासली तरी आरजी खंय बऱ्या भुरग्यांक तेंको दितली. सरकार तुमच्या दारी फक्त काणयो. आरजीचे उमेदवार जिखून खऱ्या अर्थान सरकार दारांत व्हरतले. आरजी मनोज उलयलो. सरकार मागीर कितें म्हणटा, तुमी परते परते सीएम म्हणटा ते आयकता आसतना की लोक आमच्या कडेन येना, लोक आमच्या कडेन येना. एके वाटेन सांगता आमचो स्वयंपूर्ण मित्र पंचायतीन बसला तो तर नासतात. खुबशे तेदीस आमच्या भुरग्यांनी व्हिडिओ काडले, कितल्याशा जाग्यार तो स्वयंपूर्ण मित्रच ना. सो आमी लोकांक ते कशे लोकांच्या दारार पावतलो, आमचो पंच आमचो सरपंच येतलो आमच्या ग्रामसभेत, कशे ते स्कीम डिस्कस जातले, ते कशे लोकां मेरेन पावतले. प्रत्येक गोंयकार, सरकार तुमच्या दारी जो बीजेपी गव्हर्नमेंट म्हणटा तो सरकार खरोच लोकांच्या दारी कसो व्हरपाचो हो मॉडेल आमी तयार करतले आनी लोकां फुडें धाडटले. जे वेबसायट्स आसा पंचायतीचे ते अपडेटेड ना, तेजेर स्किम्साची म्हायती ना, फक्त बजेटान नांवांक बसतात, स्वप्नान तांकां दिसता, ते ड्रीम्स पळयता, स्वप्न पळयता आनी आपणाक जाय ते फिगर बरयता आनी ते बजेट दाखयता. आनी ताका लागूनच ह्या सरकाराक 20च्या जाग्यार 25-30 आमदार आपल्या सायडीन जाय. कित्याक फाल्यां असेंब्लीन कोणें काय उलोवचें न्हू, सरकार जें सांगता तें हय साहेबा म्हणपाचें आनी बसपाचें. सो हें खंय तरी असेंब्ली लेवलाचेर आसा. पूण पंचायत इलेक्शनूय हेजे थोडे पपेट्स जाल्ले आसा. हे सरकार जसो नाचयता तशें नाचतात, हें खंय तरी बंद जावपाक जाय. सेल्फ गव्हर्नन्स जे बॉडीज आसा त्या भुरग्यांक ट्रेनिंग मेळपाक जाय. पंच सरपंच केपेबल आसपाक जाय, एम्पावर्ड आसपाक जाय. हेका लागून रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो प्रयत्न आसतलो. इलेक्शनाक सारकेच जे आमचे पंचायत इलेक्शन येतले तेकाय तुमकां रिजल्ट मेळटलो. इतकें तुमी ट्राय करा. आमी सगळे भायर सरलेले आसा आनी क्रांतिकारी भुरग्यांची तुमी वाटेक वचनाका. आमी हें इलेक्शन जिखोवन दाखयतले आनी इलेक्शना कडेन बरे भुरगे, बरे शिकलेले, बरे आपले गोंया खातीर मोग आशिल्ले भुरगे आमी भितर व्हरून दाखयतले. बांबोळे अटल सेतू आणि गिरी वाठारांत आयिल्ल्या दिसा अपघात. हायवेची कामां सोंपच ना, सायन बोर्डूय सारखे ना. विधानसभेत बोवाळ. PWD मंत्री म्हणटा कामां चालू आशिल्ल्यान गजाली जाग्यार पडूंक कळाव लागतलो. पळोवणी करून खुबशे कडेन सुधारणा करून घेतल्या. मुख्यमंत्री म्हणटा कॉन्ट्रॅक्टराचे खर्चान खंय अटल सेतूचे परत डांबरीकरण. म्हणलं असले तुमचे काम आसत तेन्ना सबस्टँडर्ड, यू आर एडमिटींग that there is substandard work. How can you have roads, concrete roads, रोकडे 6 म्हयने जायनापासून क्रॅक जातात. There are many reported cases, unreported cases. Some are fatal, some are not fatal. Water logging is taking place. What kind of IRC standards are being followed by the national highways? ते भोपाळची एक कंपनी आसा, ते येता रातचे लायता आनी सायन बोर्ड्स लावपाचे आसता ते 100 मीटर पयस लावपाचे. अटल सेतू इज रियली बिकमिंग अ प्रॉब्लम फॉर द कम्युटर्स. पॉट होल केन्ना काल रिपेर केला, आफ्टर 4 days बॅक अगेन यू विल फायंड अ न्यू पॉट होल. म्हाका दिसता कितें तरी टेक्निकल प्रॉब्लम आहा. Wherever inspections are happening, if you notice, Speaker sir, they have temporarily, where undulations are more as per the report, they have put tar, but the entire section will be removed and again will put, Speaker sir. All this thing is taken care of, Speaker sir, and I am personally monitoring with my engineers. जी गोष्टी as per highway conditions, which directions asa, all signboards have been maintained and have been put. एक प्रश्न आशिल्लो की खंय तरी रस्तो भितर सरता आनी थंय सायनबोर्ड घाता डायरेक्शन दिवपाक 500 मिटराचे पयर घासपाक जाय जाल्यार पयस घालपाक जाय. सपोज जर ते लागीं घातलेले आसा ते हांव काडून घेवपाक लायता. स्पीकर सर, जो ब्रिज बांदला आनी जे ब्रिजीस चालू आसा तितू भितर एक कडेन खंय तरी प्रॉब्लम जाला अटल सेतूचेर. मंथ ऑफ नोव्हेंबर तो आख्खो टार काडून इन द स्कोप ऑफ द कॉन्ट्रॅक्टर, L&T जे कॉन्ट्रॅक्ट करता ते एंटायर टायर विल बी रिमूव्ड. प्रोजेक्ट पुराय कंप्लीट जावंक ना. ओके, आमी डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियडात विथ देअर कॉस्ट आमी कंप्लीट जो आसा पळय न्ही हो प्रोजेक्ट कंप्लीट करतले. दॅट्स ऑल. न्यू टॅक्नॉलॉजी प्रमाणे तांच्यांनी सजेस्ट केल्ले. एखादें जर फेल्युअर गेला आसत, हांव ना म्हणना, IIT चेन्नई हांच्यांनी रिपोर्ट्स दिला ऑलरेडी आनी ताच्या प्रमाणे आमी परत जो आसा तो टारींग तेज्या खातीर करता. शिरोड्या शितोट्या बांद फुटलो. ह्या बांदाचेर थंयचे 800 शेतकार निमून आसात. थळाव्यांनीच बांद बांदून काडिल्लो.
बांदाचे काय खरें ना म्हूण दुबाव आशिल्ल्यान लोक तो पक्को करचो म्हूण कितलीं वर्सां जालीं एक सारखे मागताले, मात कांयच जालें ना. निमणे पावसाचे उदक वाडून बांद फुटलो. बांद परत उबो करूंक खंय सरकाराचो आधार जाय. शिंदोड्या शेताचे शेतकरी आसात हे खुबशे त्रासां पडलेले आसात. खुबशीं वर्सां जालीं आमी त्रास काडून बांद बांदतात. बांद आमचो एकदम हें जाल्लो आसा, सारको डॅमेज जाल्लो आसा. 3 वर्सां जालीं ताका कांयच आमकां आजून पर्यंत कांयच रिप्लाय येवना. आनी पयर आमकां आमच्या एमएलएन सांगलां की आपूण तो बांद करून दिता अशें म्हणून सांगलां, पूण आजून पर्यंत ताचो टेंडर जाल्लो ना. आमी खुबशे प्रयत्न करतात बांद घालपाक. त्या प्रयत्नान जर आमकां कोणी सरकारान जर मदत केली जाल्यार आमी सफल जावपाक शकता. आमकां गव्हर्मेंटान इतलें आमी हें केलें, आमकां सांगलें फक्त तुमी काम करत तुमचे पयशे दितात, 50% दितात, कितें दितात तें आजून पर्यंत कांयच मेळलेलें ना. आतां कितें जालां, हें आमकां जें मोडलां तें गांवचे कोणी एक जाणकार कोणी जो बरे आसात त्या मनशांनी आमकां हेल्प केला. तुमी एक जाता बेगीन बांदात, लोकांलें बांदून दियात, तुमगे मागीर पयशे केन्ना तात्काळ दिवपाक जाता तुमच्यांनी म्हणून अशें आमकां हेल्प केलां. तें आतां गव्हर्मेंटान त्यांचे पयशे आमकां तेंचे पावोवचे, आमकां कोणाच्या रिणां दिवची न्हू, हे गव्हर्मेंटान हें करचें. ही आशिल्ली मिड डे अपडेट. परत रोखडेच मेळया. प्रुडंटाक फॉलो करात. वेबसायट, ट्विटर ॲप, फेसबूक, टाटा स्काय ॲप, जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ, कीप वॉचिंग प्रुडंट.